Job chapter 42. जॉबाचो शेवटाचो जबाब. जॉबान सर्वेस्पराक जबाब दिवन म्हणलें, तूं सर्व पदवेदार म्हूण हांव जाणो. तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. कोण जायत तो खरे जानवाये विरेत तुजे येवजण्यांचेर कालोप घालता तो? म्हज्या गिन्यानाक आटापूंक जायना तसल्यो वस्तू हांव उलयलों आनी म्हज्या समजुता भायर आसलेल्या अजापांचो थाव घेवंक हांव वावुरलों. उपकार करून म्हजें आयक आनी म्हाका उलोवं दी. हांव तुका प्रस्न विचारतां आनी तूं म्हाका जबाब दी. आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालों, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलो देखून हांवें म्हणलेलें तें सर्व पाटीं घेता. आनी धुलींत आनी गोबरांत म्हाका पश्चाताप जाता. 5. सोमारोप. सर्वेस्पोर तेगां बुदवंतांक धमकायता. जॉबा लागीं उलोवन सोंपल्या उपरांत सर्वेस्परान तेमानच्या एलिफाजाक म्हणलें, म्हज्या चाकरा जॉबा भाशेन तुमी म्हज्या विशीं सत उलोवंक नात, देखून म्हाका तुजो आनी तुज्या दोगूय इश्टांचो एकदमूच राग आयला. आतां 7 बैल आनी 7 मेंढरे घेयात आनी म्हज्या चाकरा जॉबाशी व्हरात आनी तुमचे खातीर एक बलिदान भेटयात. जॉब म्हजो चाकूर तुमच्या पासत मागतलो. हांव ताच्या मागण्यांक जाप दितलों आनी तुमच्या मुर्खेपणा खातीर हांव तुमकां शिक्षा दिवचो ना. म्हजो चाकूर जॉब म्हणजे म्हजे विशीं सत उलयलो तशें तुमी उलोवंक नात. तेमानचो एलिफाज, शुआचो बिलाद आनी नामाचो जोफार गेले. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें आनी सर्वेस्परान जॉबाचें मागणें स्विकारलें. सर्वेस्पोर जॉबाची दौलत परत दिता. जॉबान आपल्या तेगूय इश्टां खातीर मागतोच सर्वेस्परान जॉबाचे लागीं आदीं आसलोली दौलत ताका 2 पावटीं दिली. ताचे सगळे भाव भयण्यो, ताचे आदले सगळे इश्ट ताका मेळोवंक आयले आनी ताच्या घरांत जेवण जेवले. देवान ताचे धाडलेल्या सगळ्या अदृश्टा खातीर ताणें तांच्या दुखांत वांटो घेतलो आनी ताका बुजवण दिली. दर एकल्यान ताका रुपयाचो 1 नाणो आनी भांगराची 1 मुदी दिली. आनी सर्वेस्परान जॉबाच्या नव्या भेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेळ्यो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलांचीं जोतां आनी 1,000 स्त्री गाडवां ताचे लागीं आसलीं. त्या भायर ताका जमलोले 7 पूत आनी तेगी धुवो. पयले धुवेचें नांव पारवीन, दुसरेचें कासिया आनी तिसऱ्याचें मास्कारा. आख्ख्या गांवांत जॉबाच्या धुवां इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो आनी तांच्या बापायन पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाचे उपरांत जॉब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें 4ते पिणके पर्यान आपल्या भुरग्यांचीं भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब आवक जिवन म्हातारे पिरायेर जॉब मेलो. देवाचें उतर हें.